हरमल दर्यावेळेर भोंवून बिगर गोंयकार बेकायदेशीरपणान फळां मके आडसरां विकपाचो वेवसाय करतात. गोंयकार आपल्या पोटापाणया खातीर ह्या भागांत वेवसाय करतात, मात ह्या बिगर गोंयकारांक लागून गोंयकार लोकांक गिरायक जायना. त्या खातीर बेकायदेशीरपणान जे बिगर गोंयकार हरमल दर्यावेळेर वेवसाय करता तांचेर कारवाय करची म्हण निवेदनपत्र थळाव्यांनी पेडण्या पुलिशेक दिला. आर डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. गोंयचे आनी भायल्यान आमी डिफरंशिएट करिना आनी करूंक जायना भायल्यान आमी करिना बरोबर. तरी आसतना अशे जे लोक करता कितें विकता बिचार तेजेर आमी एक्शन सदींच घेता. 2018 आमी कितें जवळ 180 किलो केसी दिल्यो, 2019 205 केल्यो, ह्या वर्सा चालू केल्या. ती गरज ती सगळ्यो पळयत घाल. तुमी जें सांगलां ज्या तरेन गोंयचे पंचायत हांव स्टडी करता. तेजेर तो सांगला की आपण जाता तितलो बेगीन साईट विजीट करता आणि इन्स्पेक्ट करता, कित्याक तो आपल्या कायद्यान जे आहा ते करतलो. कित्याक टुरिझम प्रॉपर्टीन कोणाक धंदो करूंक मेळना जो पर्यंत टुरिझमाचे परमिशन लायसन्स गावल्याशिवाय. सो ते आमचे भाव आहात ते आपल्या प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन वयर प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन आपले धंदो करतात आणि हे भायले नॉन गोवन आहात ते टुरिझम प्रॉपर्टीन धंदो करतात. हरमल पंचायत पंच मेंबर हे सगळे माझे गाव भाव भयणा हे माझे कडे येले आणि मला रिक्वेस्ट केले त्यांच्यानी की आमकां धंदो कांयच जाणें, सगळें नॉन गोवन हांगा सगळें भरलें, तेंची दादागिरी चल्ल्या. सो हांवें जे सराक एक तेजी सराचे कानार घातलें की अशी अशी गजाल आमच्या हरमलान चलता. सरान सांगलें की आमी पी आय कडेन उलोवया, ती दादागिरी करतात, तुमी तांकां कांय करूं नाका, पी आय कडेन उलोवया आनी कितें आसा तडको काडया. ती म्हाका अशें दिसता की ऑलरेडी तेंच्यानी पंचायतीन ग्रामसभेक हो इश्यू जाल्लो आनी आमच्या ग्रामसभेक इश्यू जालो आनी तांकां अशें सांगलें की तुमकां कितें जाता आमी न्याय दिता आनी तांकां जे नॉन गोवन भायल्या तेंकां बंद करचे आनी तुमकां कितें तरी एक तुमचे एक पट खंय तरी चलचें म्हणून अशें तेंकां आमच्या पंचायतीन सांगलेलें. तेंकां आयज पर्यंत 3 महिने जाले तसलेच आमच्या पंचायतीन तेंकां कसलो सपोर्टय करूंक ना आनी तेंकां कोण विचारूंक सुद्दां वचूंक ना. म्हजें नांव मोहन बंदस गोकरणकर, हांव हरमलचो भायल्या वाड्यार रावतां आनी आमी थंय बारीक बारीक मके आडसारा बी अशें करून पोट भरता. तेतून करून कितें जालां, भायले जे आसा ते येवन थंय अंदाधुंदी करता की आमकां विकूंक दिना, तेंकां धांवणूंक बी गेले आमी विचारूंक गेले ते मारूंक बी येता. आमच्या कांय भावांक तेंच्यानी मारले, कोणाक मारले विचारूंक गेले ते मारूंक धांवता आनी आपूणच हे करूंक सोदता आनी सवाय विकता. एका रेटीक रावना, सवाय विकता आनी सवाय विकून मागीर तेंकां गिरायक चड जाता आमचे थंयच उरता आनी ताका लागून आमच्या धंद्याचेर असो जाता की आमी मातशें कितें बारीक सारीक करून पोट भरता गोंया भुरग्यांची इस्कॉला इस्कॉला आसा ते एडजस्ट जायना आनी ताका लागून आमी तेंकां चडान चड तेंकां धांवणचे नाल्यार तेंच्यानी आमचे सगळे धंदो एक वाट लायिल्ली आहा भायले येवन येवन आनी कशा कशे विकून बी.